मोर संतोषात मोर संभ्रमात जमल्या बापा तुझ्या तेंपलात एका मौनात कात्या काळजात भेटून तुका वर्गा बलिदान मोर संतोषात मोर संभ्रमात जमल्या बापा तुझ्या तेंपलात एका मौनात कात्या काळजात भेटून तुका वर्गा बलिदान एक देवा तुका वाखणटा महिमा तुझी गावून हरसिता पातका आमची सर ओळखून घेता कृपा तुझी लाभय म्हूण परता मोर संतोषात मोर संभ्रमात जमल्या बापा तुझ्या तेंपलात एका मौनात कात्या काळजात भेटून तुका वर्गा बलिदान मोर संतोषात मोर संभ्रमात जमल्या बापा तुझ्या तेंपलात एका मौनात कात्या काळजात भेटून तुका वर्गा बलिदान बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. शांती तुमचे सोबे असो तुमच्या सोबे असो. मोगाळ भावा भयणीनो पवित्र सभा आयचे दिसा मोरी देवाची माता ही परब आचरण करता. पोरणे वर्स आमी संपयता. देवान केल्ल्या सर बरेपणा खातीर ताका आमी अर्घां दिलीं. नवे वर्स आराम करच्या वक्ता त्याच बापाची आशिर्वादां मागोवंक आनी परत आमकांच ह्या बलिदाना मुखांत्र ताका समर्पण दिवंक ह्या आल्तारे भोंवती आमी आसा. आमचें समर्पण देवाक तें मानवोवचें जावं दी. जशें मरियेन आपणाकच संपूर्ण तरान बापाक समर्पण दिलें, आमचें समर्पण मरिये परीस जावं. जशें मरियेन देवाच्या कुशेक खालतीमान घालो तशें आमी सुमया जावं तुजी कुशी म्हणलें मागणें आमचें. तर मोगाळ भावा भयणीनो हे नवे वर्स आराम करूंक ह्या बलिदानांत वांटेली जावंक आमी आयल्या वासता हें बलिदान देवाक मानव सारकें जावच्याक आमचीं पातकां आमचें उणेपण आमी वळखून घेवया. नितळ काळजान सुमयेच्या जेवणांत वांटेली जावच्याक आमकां आमी तयार करया. हांव पातकी सर्वबलिदाना देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भगवान सदां सांगपार मरियेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवाला विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पुद्वेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. आमेन. सुमिया काकूट कर, सुमिया काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता
महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा देवा, उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी. सर्वेच कोरा देवा सविचाराया सर्वोद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता. सौम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता. सौम्या देवा, देवाची शेये तू संसाराचे पाप करताय आमची काकूत कर. तू बापाच्या उजव्यात बसला आमचे मागणे मानून घे. की त्या पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे. जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन, आमेन, आमेन. प्रार्थूया. सर्गींच्या मोगाळ बापा, आमच्या कुळाचे एका स्त्रियेक तिच्या वारपण सांबाळून तुझ्या पुताची आवय सांग तुवें विंचून काडली आनी तिका आमची आवय करून दिली. तुवें आमकां फाव केल्ले येद्यावर्त्या आवयचें देणे वळखून आमी समेस्त जेजूच्या देखी प्रमाणे सदां तिका फावो तो मान आनी मोग दिवन आनी त्याच देखीवन मायेच्या मेटांनी चलोवन जेजूचो करो पाटलाव आमी करूंक पावो. हें आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो करो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणा जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनार. आमेन. इस्रायलीच्या भुरग्यांचेर म्हजें नांव उलो करतलें. पयलें वसाप गणन पुस्तकांतलें. सरेस्परान मोयजेक म्हणलें, आरोना कडेन आनी ताच्या पुता कडेन उलोवन तांकां सांग, तुमी इस्रायलितांक हे परी आशिर्वाद दिवंक जाय. तुमी तांकां सांगा, सरेस्पर तुका आशिर्वाद दिवं आनी तुका सांबाळूं. सरेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको आनी तुजी दया करूं. सरेस्पर आपलें मुखामळ तुका दाखोवं आनी तुका शांती दिवं. अशें ताणें म्हजें नांव इस्रायलितांचेर उलो मारूंक जाय आनी हांव तांकां आशिर्वाद दितलों. देवाचें उतारें. देवाचे व्हड उपकार. कृपाळ देवा आनी तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं. जा तूं कृपाळ देवा आनी तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं.
तूं कृपाळ देवा आनी तुजो आशिर्वाद आमचेर पडो. तुज्या परसळीक मुखामळाची दिश्ट आमचेर फांको. ह्या वरवीं अख्ख्या संवसारात तुजी खुशी कळी जा. सर राष्ट्रां तुजी सोड वळखून घे. जातु कृपाळ देवा आनी तुजो आशिर्वाद आमचेर पडो. देवा सर जनांगा तुका वाकणो. सर राष्ट्रां तुजी स्तुती करो. तू तांची राजवडकी न्यायनिती प्रमाणे करता. देसा भासांच्या लोकांक शाबितायेन चलयता. जातु कृपाळ देवा आनी तुजो आशिर्वाद आमचेर पडो. सर परसा तुका वाकणो सर्वेस पोरा. परसा तुका वाकणो. देव आमकां आपलो आशिर्वाद दी आनी सगळी प्रितुमी ताच्या पांयां पडो. जातु कृपाळ देवा आनी तुजो आशिर्वाद आमचेर पडो. जातु कृपाळ देवा आनी तुजो आशिर्वाद आमचेर पडो. दुसरे वासाप सां पावलान गलतकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वासाप. भावा भयणीनो, पूण नेमलेलो खाळ भरती जाताच देवान आपल्या पुताक धाडलो. एक स्त्री येतावन तो जल्मालो आनी नियम शास्त्रा खाल आसलेल्यांक सुटका दिवचे खातीर आनी आमकां आपले धर्मदूत करचे खातीर नियम शास्त्रा खाल तो जल्मालो. आमी भुरगीं म्हूण दाखोवचे खातीर देवान आपल्या पुताचो आत्मो आमच्या अंतस्करणांनी धाडलो आनी तो आबा बापा म्हणून व्हडल्यान उलो करता. तूं तर ह्या फुडां गुलाम न्हय, बगार पूत आनी पूत देखून देवाचे कुशीन दायजांचो वारिसदारी तूं जालाय. देवाचें उतारें. देवाचे व्हड उपकार. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Pagito ancor morir, malogla famosale, tu cetam zalmalo, Christam sosomi. Alleluia, alleluia,
Alleluia, Alleluia. सर्वेश्वर तुमचे सोबे असो. तुमच्या सोबे असो. लोकाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोमया. गवळ्यांनी धांव धांवी बसून मरयेक झुजेक आनी खावणेंत न्हीद आयलेल्या बाळकाक तांणी देखली. बाळकाक पळयतच ताचे विशयांत देवदूतान सांगलें सक्कड तांकां समजालें. आनी गवळी सांगताले तें आयकल्लीं सकाळां अजा पावलीं. पण मरी ह्यो सर्व संगती आपल्या काळजांत जगोवन दवरन त्यो आटयताली. शेकीं गवळी आपणे आयकल्ल्या आनी पळयल्ल्या संगती पासत देवाची महिमा गायत आनी ताची स्तुती करीत फाटीं गेले. सगळें देवदूतान सांगलेल्या प्रमाणेच घडलें. बाळकाक 8वो दीस भरतच ताका सुनत करतना जेजू म्हणून नांव दवरलें. हें नांव तो गर्भी संभोवचे आदींच देवदूतान दिल्लें. देवाचे उतार हे वखणी तुका क्रिस्ता. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्त थंय आनी मरी आमचे माये थंय भोव मोगाळ भावा भयणीनो मोगाळ भुरग्यानो. कितल्या दादोसकायेचें कितली बागी आमी सरल्या वर्साच्या निमाण्या दिसाची निमाणी थोडी मिनटां तेच बरी नव्या वर्साच्यो सुरविल्यो घडयो रचलेल्या त्याच देवाच्या समोर सडवण केल्ल्या त्याच क्रिस्ता समोर आमकां गिन्यान दिवच्या पवित्र आत्म्या समोर ह्या देव मंदिरांत सारचे. भाव भयणीन आमी खरीच बागी जावन आसाव. असलें भाग आनी व्हडपण सर्वांक लाभना. आमकां तें लाभलां. देवा करगा दिवया. आज आमी ओंकार मरी देवाची माता ही परब संभ्रमताव. हो दाबाजो तेच बरी नव्या वर्साचो दीसय आमी संभ्रमताव आनी जागतीक शांती दीसय आमी आयच्या दिसा संभ्रमताव. आज आमी संभ्रमच्या मिस्तेरा विशयांत मोठवें चिंताप आमी आटोवया हांगासर. दोग जण भावांची काणी ही मोठवी. दोग भाऊ तरणाटे वाडले. एकलो भाऊ आपल्याक खंयसर व्हरून येता त्या वाटांनी गेलो. वायट वाटेनी पयशे ताणें कमायले. बंगलो ताणें बांदलो. बँकान जायतो पयसो दवरलो. वायट वाटेनी जायती आस्त केली. मोलादीक कार घेतलें आनी चोरयां माल सागसूंच्या कामांत तो पडोवन एक खळनायक जाल्यारी एक डॉन म्हणून ताका नांव पडलें. आनी एकलो भाऊ आपल्याच घरांत सादें काम करन, दिसपडतें काम करन, कृशीचें काम करन आवय सांगाता जियेलो. ल्हानशें घर, बँक बॅलन्स ना, गाडी ना, ग्रेस कांय ना अशें जियोवन आसलें. एक दीस त्या डॉन भावाक आनी ह्या घरा आशिल्ल्या आनी एका भावाक वागवाद जालो. उलोवणें जालें. उलोवणें जावन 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 वो डॉन ह्या
वांकड्या वाटेनी ग्रेस्त जाल्लो मनीस म्हणालो, तुजे लागीं कितें आसा? म्हजे लागीं आसा गाडी, म्हजे लागीं आसा बंगलो, म्हजे लागीं आसा बँक बॅलन्स, म्हजे लागीं आसा सर्व ग्रेसगाय आनी मनीस. तुजे कडेन कितें आसा? कांयच ना. कितें आसा तुजे लागीं? घरा आसलो भाऊ. गट ताळ्यान ताणें जाप दिली. ती दिल्ल्या भाशेनंत सांगल्यार भोव सारकी जाता. मेरे पास माँ है, मेरे पास माँ है. म्हजे लागीं आवय आसा. तुजे लागीं बँक बॅलन्स, आस्त, कार आनी कितें आसयेत, पूण कितें गरजेचें तें म्हजे लागीं आसा. मेरे पास माँ है. हांव सांगतना सबार हस्तीं तोंडां म्हाका दिसतात. कित्याक म्हळ्यार 1975 आयिल्ल्या एका हिंदी फिल्माची काणी हांवें सांगली आनी मलगड्यांक सबारांक कळीत आसा. त्या उपरांत मुखल्या 50 वर्सांनी हर एकल्याच्या जिबेर आसलें हें एकच उतार, मेरे पास माँ है. भाऊ भयणीनो, आयच्या सांजेर हें भाग आमचें आमी हर एकल्यान सांगूंक आमचें भाग आनी आमची वडविकाय, मेरे पास माँ है. अहंकार मरी देवाची माता आईचेचो परब आनी दबाजो आचरण करच्या ह्या सांजेर आमी सक्कडी एका ताळ्यान धैर्यान आमी सांगूंक शेता, मेरे पास माँ है. हेर कितेंच नातल्यार इवण्णी आमकां आमची सर्गींची आवय आसा, जेजू क्रिस्ताची आवय आसा, देवाच्या पुताची आवय आसा. भाऊ भयणीनो, आज ह्या सांजेर हें व्हडपण आमी सक्कडी बगुया. सक्कडी हें व्हडपण बगुया. जी कोणाक आवय संवसारी आवय आसा, जी कोणाक संवसारी आवय देवा दिन जाल्या, जे कोण संवसारी आवयक पळोवंक ना, जी कोण निराश्रीत आसात, जी कोण अनाथ आसात, हर एकलो धैर्यान आनी भोव व्हडा हेम्यान सांगून दी, मेरे पास माँ है. भाऊ भयणीनो, हांव खरमरी देवाची आवय म्हणून आमी तिरपात येता. कित्याक जेजू क्रिस्त देवाचो पूत, तर हांव कारमरी देवाची आवय, जेजू क्रिस्ताची आवय. भाऊ भयणीनो, तरी विपर्यास आमच्या कॅथोलीक समर्थेत आजकाल एकली दोगां हेणे तेणे निसरून वेगळ्या पंगडांक वेतात, वेगळे कडेन वेतात. तांचें भोव गरजेचें एक ऑब्जेक्शन्स, हांव कारमरी देवाची आवय न्हय. हांव कारमरयेक आमी पातये नाव, हांव कारमरी आवय न्हय. त्या देखून हांगासर पातये येतात, आमकां पातयोंक नाका, आमी वेगळे कडेन वेता. भाऊ भयणीनो, एक सोंपें एग्जाम्पल ह्या उदाहरण तुमकां हांव दितां. म्हजी आवय देवा दिन जावन 20 वर्सां जालीं. पूण ती जिवंत आसतना म्हज्या आवयक शेजारी लोक कसो आपयतालो गोत्ता गे? तिचें नांव जिल्लीबाई. जिल्लीबाई म्हणून कोणी आपयनातले. पाशार जातना हळे पाद्र्याबाची आवय आयली म्हणटाले. हर एकल्याची गजाल तीच. हांगासर कोणी धाकटेर आसयेत, धाकटेराच्या आवयक पळयतना कितें म्हणटात, अळे धाकटेराची आवय आयली, तिचें नांव कितें म्हूण गोत्तुना. धाकटेर तो 5 वर्सां शिकोन धाकटेर जाल्लो जाल्यारय तितल्या खातीर आवयक वो मान. वो 10-12 वर्सां शिकोन पाद्र्याब जाल्लो जाल्यारय हाका हो तो मान. तर जेजू क्रिस्ताच्या आवयक, देवाच्या आवयक, देवाची आवय म्हूण आपोवंक आमकां कित्याक कावजे न्ही? आमी कित्याक फाटीं सरता? आमी कित्याक ती देवाची आवय म्हणून मानून घेना? भाव भयणीनो, उणेपण आसा आमचें थंय.
आयचे राती आमचो भवार्थ घट जावं दी. अवकार मरी देवाची आवय तिचे थंय, कित्याक ती आमकां आमच्या सडवणेची वाट दाखयता. सांजो हांव मरी वियांनी म्हणटा, ती आमची मोगाळ आवय आपले निमाणे बाळ सलवार जाता पर्यंत ती विशेव घेना. ती आवय आपले हर एक बाळ आनी निमाणे बाळ पर्यंत सलवार जायनासतना ती विशेव घेना. व्हडलो कवी विलियम वर्ड्सवर्थ म्हणटा, ती जावन आसा मनशा कुळाचें एकच वडपण, एक मात्र वडपण अवकार मरी. कित्याक ती पातकाविणे जल्माली, आमी सर्व पातकान जल्माल्या. एकच एक व्यक्ती पातकाविणे जल्माली अवकार मरी, आनी ती सगळ्या मनशा कुळाचो गौरव जावन आसा. आमी गीत गायता, तुंच गौरव जेरुसलेमाचो. एक आवय जीव दिता, एक आवय फुडार दिता, एक आवय बरवसो दिता. ह्या संवसाराचे उगमच एक आवय, आमच्या समर्थीचे उगम एक आवय, आमच्या सर्वस्वाचे उगम अवकार मरी जावन आसा. तर तिका आमी आमकां आयच्या दिसा परत समर्पण करया. तिचो मोग करता म्हणून तिका बसावया. तिचो मोग करूंक आमी चड उर्बेवंत जावया. आनी व्हड संगती करन न्ही, जशें तिणें सांगलें, जो तो कितें सांगता तें तुमी करा. जेजू क्रिस्त कितें सांगता तें तुमी करा. मरी एक आपली वेगळी खुशी ना. जें कितें देवाच्या बापाची खुशी, जें कितें ताच्या एकल्याच पुताची खुशी, तीच जावन आसा खुशी अवकार मरयेची. ती खुशी आमी समजून घेवया आनी ती आमी करया. भाव भयणीनो, एक आवय स्वार्थ आनी अहंकार भरिल्ल्या संवसाराक एक वखात आसले बरी. आमच्या ह्या संवसाराक अवकार मरयेची जायती गरज आसा. असो अहंकार, या स्वार्थ, या राग, या द्वेष हे सर्व पयस करूंक एक वखात ती जावं दी आमच्या ह्या संवसारांत. भाव भयणीनो, आयचे दिसा आमी नव्या वर्साचो दीस आरंभ करता. जागतीक शांतीचो दीस आमी आरंभ करता. आमकां सर्वांक एक बेसांव आसा जे आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां मेळ्ळें. हर एकल्याचें बरें जावं, हर एकल्याक आशिर्वाद दिया, कोणायकी शिरप दिनाकात. सगळ्यांचें बरें जातलें. देवाची बसावणी आमकां समेज तांकां आज मोगाळ भाव भयणीनो, कोणाकच वायट जावचें ना. हर एकल्याचें बरें जातलें हें व्हड बेसांव आयच्या दिसा पयल्या वाचपांत आमी आयकलें. तेच बरी सांव पावलो आपल्या पत्रांत सांगता. पोरण्या वर्साच्या अखेरीक सांव पावलाची उतरां बारी अर्था बरीत. भावा भयणीनो, रात काबार जावन आयली. जरी तरी पोरण्या वर्सांत आमी राती बरी काळोखांत जियेल्या, तर ते काबार जाले. अखेर करा तें वर्स आनी फांते आयले, उजवाड आयला आमचे मदें. नातालांचे फेस्त आमी संभ्रमले. जेजू क्रिस्त संवसाराचो उजवाड आमच्या संवसाराक आयला, आमच्या कुटुंबांनी आयला, आमच्या काळजांनी आयला. ताच्या उजवाडांत आमी जियेवया, काळोखाच्यो करण्यो पयस करया आनी उजवाडांत आमी जियेवया. आमी उजवाडाची भुरगीं जावया, उजवाडाची झुजां कवचां आमी नेसया. भोव चड संतोश एक नवें वर्स आमकां मेळ्ळां जाल्यार ही बेजाराय, कित्याक आमकां आवकाचें एक वर्स उणें जालें. जशें आमी सांगलें, हें वर्स कशें आसत म्हूण आमकां कळीत ना, पूण आमकां सगळ्यांक कळीत आसा. हें वर्स जें कोणें हातांत धरलां, आमचें भविश्य, आमचो फुडार, तो भारी पातयेणेचो, वर्त्या पातयेणेचो देव, तो केदाळाच आपल्या भुरग्यांक सोडून घालिना, सांडून घालिना. तर आमी निचेव करया. नवो दिसतावो आसूं दी ह्या वर्साक, नवो उद्देश आसूं दी, नवो ध्येय आसूं दी, नव्यो वाटो सोदया आमी. आनी खंडीत जावन एक रिवाज जावन आसा नव्या वर्सांत नवे गोल सेट करचे. ह्या वर्सांत हांव हे 3 संगती करतलो. ह्या वर्सांत हांव 7 वरां बदलाक 5 वरार उठतलो.
ह्या वर्सांत हांव सदांय सांजेर 1 वर वॉक करतलो. ह्या वर्सांत हांव 15 मिनटां तेर्सा बदलाक अर्दें वर तेर्स करतलो. असले पुरा ल्हान ल्हान आमचे उद्देश या डिसिजन्स या प्रॉमिसस आसात. भोव बरें आमचे लागीं आसूं दी. पूण भाव भयणीनो, हे उद्देश फकत ह्या नव्या वर्साच्या रातीक मात्र सीमीत जावंक नजो. नव्या वर्साच्या रातीक मात्र सीमीत जावचे. एक काणी ल्हानशी आसा, तुमकां कळीत आसा, तुमी आयकल्या. थोडे माणके बांयच्या कांट्यार बसुल्ले, एक 5 माणके बसुल्ले खंय. 5 माणके बांयच्या कांट्यार बसुल्ले. तातूंत एका माणक्यान बांयक उडोवंक निर्धार केलो. तर बांयच्या कांट्यार कितले माणके उरले? 5 माणक्या पैकी एका माणक्यान उडोवंक निर्धार केलो. तर कांट्यार कितले माणके उरले? 5च माणके उरले. आनी निर्धार केल्लो मात्र तो उडोवना. भाव भयणीनो, आमचे निर्धार नव्या वर्साचे सादारण अशेच जातात. निर्धार येवच्या वर्सा म्हणसर निर्धार जावन उरतात. त्या माणक्या बरी जावचे नाका आमी. बदलाक जे कितें निर्धार आमी घेता, आनी कसले निर्धार आमी घेवया ह्या नव्या वर्सांत. हांव ह्या वर्साचे की चडीत इल्लो मोगाळ जातलो. ह्या वर्साचे की चडीत इल्ल्या बोगसाणाचे जातलो. ह्या वर्साचे की चडीत इल्ल्या सडधडीचे जातलो. ह्या वर्साचे की चडीत म्हजो राग हांव इल्लो उणो करतलो. ह्या वर्साचे की चडीत हांव फिरगजीच्या कार्यांनी मेतेर जातलो. ह्या वर्साचे की चडीत तरान म्हज्या शेजारा लागीं बरो संबंद दवरतलो. ह्या वर्साचे की चडीत मुखल्या वर्सा म्हज्या पत्नीचो, पतीचो, भुरग्यांचो मोग करतलो. भाव भयणीनो, असले जाय जे आमचे निर्धार, खावचें पियोवचें, न्हिदचें उठचें धांवचें, हे पुरा ल्हान ल्हान आमचे निर्धार. ते कोणेंय करियेत, करूंक आमकां तांक आसा जाल्यार असले निर्धार करया. बरे व्यक्ती जावंक आमी निर्धार करया. खंडीत जावन आयचे राती आमकां सर्गीचो बाप बेसांव दिता ताच्या पुता मुखांतर. आनी जी आमची आवय जावन आसा, देवाची आवय जावन आसा, आनी तिका आमची आवय म्हूण आमी मानून घेतला, तीच आमकां मजत दितली, मध्यश्टीन जातली. आनी बापा लागचे, आपल्या पुता लागचे मागून आमकां दितली. तर नवें वर्स जावं दी शांती समाधानाचे. नवें वर्स जावं दी सडधडीचे. नवें वर्स जावं दी बोगसण्याचे. आनी नवें वर्स जावं दी सर्वांक बरेपणाचे. सत्मंता देवाक, सर्वपदवेदरा बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक, आनी जेसू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक, जो पवित्र आत्म्यावरवी गर्भे सुमोवलो, हांव कुळार मरियेंतान जल्मलो, पोंच पिलाताकाल ताणें कश्ट सोंसले, ताका कुसार चडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सर पदवेदरा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तो जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून घेतलो. सत्मंता पवित्र आत्म्याक, कॅथोलिक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकता, पातकांचे बोगसाणे, कुडींचे जिवंतपण, सस्नाचे जिवीत. आमेन. मोगाळ भावां भयणीनो, देव जावन आसा आमचो बाप. आमची मागणी तो आयकता, मागले आमकां तो दिता. तर त्या भरवश्यान सर्गी बापा लागीं पवित्र सभे पसत, आमच्या राष्ट्रा पसत, पिरगस कुटुंबा पसत आनी आमच्या गरजां पसत आतां मागया. बापा, पवित्र सभा चलोवन हरच्या बापा साहेबाक, सर्व गवळी बापांक, याजकांक आनी धर्मिकांक तुजे कृपेन भर. सगळ्या संवसारार तुजो मोग दिवन शांती समाधानाचे मिसा वावर करच्याक तांकां बऱ्या भलायकेन बर म्हूण मागता. जवाब, बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या देशाच्या आणि समाजाच्या फुडाऱ्यांनी आणि अधिकाऱ्यांनी तांची जबाबदारी पाळतना कुटुंबाच्या व्यक्तीच्या आणि मनशा जिवाच्या गौरवाक पूरक जाल्ली सेवा दिवंक तांकां तुज्या पवित्र आत्म्यान बर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक.
आमच्या फिरगज याजकांक आनी फिरगज कुटुंबांक तुज्या आशिर्वादाने भर आनी हर एका संद्यान तांच्या कुटुंबांत आपली जबाबदारी समजून हे वरस मोगाचे आनी बेसावांनी भरलेलें एक भाग्यवंत कुटुंब रुपीत करूंक कृपा लाभय म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आय. आमच्या प्रायवंतांक आनी विविध पिडेंत आनी कश्टान वरांत विशेष जावन कोरोना पिडेक सांपडलेल्या तुजे दैवीक सत्तेन बर आपले कश्ट सोसून व्हरूंक जाय असो आदार तांकां लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आय. मिसांव गांवांनी वावुरच्या सर व्याजाकांक आनी लोकांक तुज्या बेसावांनी बर सोमेस्तांनी तुजी सुवार्ता स्विकार करूंक आनी धैर्यान परगट करूंक तुजी कृपा लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आय. तुज्या मेजा भोंवती एकठांय जालेल्या आम्हा सर्वांक आनी आमच्या भुरग्यांक आनी युवा जाणांक तशेंच गांवांत आनी परगांवांत वावर करच्या सर्व भाव भयणींक बरी भलायकी आनी समाधान लाभो. तशेंच नवें वर्स संतोशाचें जावं म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आय. सर्गेंच्या आमच्या मोगाळ बापा आमची कालती प्रार्थना देन तूं मानून घे. नवें वर्स आमी आराम करता आसतना आमकां हर एकल्याक तुज्या बेसावांनी तूं बरें बरी मायाची देख आमी घेवन सदांच देवाच्या कुशेक कालतीमान घालूंक आनी देवाची कुशी पाळोवंक तुजो आदार आमकां दी. अशें आमी एक दीस जे खंय आमची आवय आसा थंयसर जिवोंक तूं फावो कर ह्या आमी मागता तुज्या सपुता जेजूचे नांवी. आमेन. शेतान तुज्या फुल्ल्यान फुलां विविध रस्तां स्वादीक फळां आमी बापा तुजी भुरगीं बाळां काणी घेवन आयल्या पांयान तळां. शेतान तुज्या फुल्ल्यान फुलां विविध रस्तां स्वादीक फळां आमी बापा तुजी भुरगीं बाळां काणी घेवन आयल्या पांयान तळां. घे बापा वावरान गेलो प्रितुमेन दिलो बदल मासा रक्तान क्रिस्ताच्या. घे बापा घे उंडो घे वान मनशा वावरान गेलो प्रितुमेन दिलो बदल मासारता क्रिस्ताच्या. जियेम जिवी सादे पोळे वांटून घेवच्या सर्व समजे ल्हानांतल्या ल्हान बावडा मोदे उदार काळीजगी बापा तुजे. जियेम जिवी सादे पोळे वांटून घेवच्या सर्व समजे ल्हानांतल्या ल्हान बावडा मोदे
आमचे घे बापा घेऊन घेवाय मनशा वरान केलो रितुमे दिलो बदल मासारता क्रिस्ताच्या घे बापा घेऊन घेवाय मनशा वरान केलो रितुमे दिलो बदल मासारता क्रिस्ताच्या म्हज्या भावां भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पुद्वेदरा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकने महिमे आमच्या पवित्र सभेच्या आदावा सर्वेस्पर मानून घेऊ. देवा आमच्या सर पुद्वेदरा बापा बरें तें सगळें तूं सुरू करताय आनी तूंच तें शेवटाक पावयताय. भाग्यवान देव मातेची दबाजीक परब आनी संतोशान समरमताव तिच्या विनोवणेन तुवें सुरू केलां तें कुरपेचें काम तूंच शेवटाक पावय म्हूण मागताव तुज्या पुता जेसूचे नांवें. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसो तुमच्या सोबे आसो आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराथय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया. वयशामी करम फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदरा आनी सस्नाच्या देवा सर्व काळे आनी सर्वांते आमी तुका दिन वासूंक पावो वो कायदो नितीसो आनी आमच्या पायद्यासो. देवाचे मायसल्ल्या अंकवार मरयेक आमी नमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाकनताव तुका वंदिताव आनी तुजी किर्ती परगडताव. आपल्या अंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तुज्या एकल्या पुताची ती आवय जाली आनी सस्नेक प्रकाश तिने संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशीं देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजे तोर महिमा वाकनतात. तांचे संगती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती आनंदान गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान. ऊन सर्गी दुःखाचे ऊन सर्गी दुःखाचे ऊन सर्गी दुःखाचे दुःखाचे सर्वेस्पराचे नावी ये
लोकाचे बापा खरोच तूं पवित्र सगळे तुजे रचना तुका वाकनता कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्त तुज्या पुता आमच्या सुमया वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपसता उदेन ते तावन अस्तम ते पर्यंत तुका निर्मळ भेटोवणी करच्याक एक काशा परसा तूं समयत आसाय देखून बापा कालतेपणी आमी हें मागणें करता तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान तें देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत सावच्याक तूं पवित्र कर ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता तो परदीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परी जेवण जातसताना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें रगत पातकांचें बोक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात भावार्थसो गोट परगटुया सौम्या जेसू तुझे मरण आम्ही समारंभता तुझे पुनर्जीवन आम्ही परगटता तुझ्या येण्या सौम्या जेसू आम्ही अद्रेकता बापा आमचे सुरोणे पासत तुज्या पुतान सोंसलेल्या कश्टा मरणा असो ताच्या अनंतभरीत पुनर्जिवनपण असो आनी सर्गार चडण्या असो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता जे बलियन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टाक सोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तिचेर तुजे दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान बरें आनी जेजू सवे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी तुका भेटयलेलें सासनीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भगेवन ओंकार मुरयेच्या तुज्या भगेवंत धर्मदुतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या आनी समेस्त भक्ता संगाता तुवें विंचून काडलेल्याच्या दायजांत आमकां वांटो मेळो तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हणून आमी विश्वास धरता
बापा, हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगत मेळ्ळी, तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फाव कर म्हणून आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापाच्या आनी जेराल्ड आयझक आमच्या गवळी बापाच्या संगता, पवित्र सभेच्या समेस्त गवळ्यां आनी मणयारां बराबर तुज्या पुतान जोडलेले तुका घेतलेले सगळे परगे संगती ह्या संवसारांत वाडसुरे तुगे पवित्र सभेक भवार्थान आनी प्रितीमोगान थीर कर. तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या आमच्या फिरगस कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कनवळ्या बापा, संवसारान शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुगे तें एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भावा भयणींक आनी तुगे इश्टगतींत ह्या संवसाराक अंत जातलेल्या समेस्तांक माई पसान तुगे राजांत घे. थंय आमी तुगे महिमा बघून सासनाक दादोशी जातले म्हणून आमकां बरवसो आसा. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं ताचे उद्देशीं सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तो संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा, सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुरवंदराची आज्ञा मोरान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन गावोया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां ये, तुझी खुशी सरगट जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस मरतो ग्राम आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोवन आनी आमकां ताळ्ळें पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितां सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकोळतीन सर पातकांतले सुटे आनी सर्व आकांतांतले वाटे. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमयान जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात.
देवाचे शैल्ये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकुळत कर देवाचे शैल्ये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकुळत कर देवाचे शैल्ये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. ही देवाची शिळी संसाराचे पाप करता ती शिळयेच्या जेवणाक आपोवन मेळिल्ली आमी निजायकी सुभागी. सौम्या तुवें आमचे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. जेवण सौम्या जेसूचे उरल्या वायनाचे ताच्या मेजा बोवारी सर्वांक एकठांवचे उंडो ताची स्कूट जावन अदमीक पोस दिवचो वायटाचे स्रक जावन अदमीक जीव दिवचे. जेजू ये वेगी ये काळजान स्वागत करता तुका बिडार करूंक ये संगी रावूंक ये दादोस तूं कर दये तुज्या. जेजू ये वेगी ये काळजान स्वागत करता तुका बिडार करूंक ये संगी रावूंक ये दादोस तूं कर दये तुज्या. सर्गी उंडो सेवतली ससनाची येतात पातकाच्या बनपासांतले सुटका जोड घेतात जिविताची सरपीव नवो जीव जोडतात सौम्या संगी एकवटान दाराळ फळ दितात. जेजू ये वेगी ये काळजान स्वागत करता तुका बिडार करूंक ये संगी रावूंक ये दादोस तूं कर दये तुज्या. जेजू ये वेगी ये काळजान स्वागत करता तुका बिडार करूंक ये
प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा, भाग्यवान सदा अंकवार मरियेक तुझ्या पुताची आवय आणि पवित्र सभेची माता म्हणून आम्ही पासारता आणि या तिच्या परबे दिसा तुका दिन वासून सर्गींच्या जेवणान संतोषान आम्ही वांटो घेतला. हें जेवण आमकां सस्नीक जिविताक उपकार अशें कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसो. तुमचे सवे आसो. देव सगळ्या देण्यांची झर तुमकां आपल्या कुरपेन भरूंक भरपूर आशिर्वाद दिव आनी ह्या सगळ्या वर्सा सर वायटांतले विघ्नांतले पिडेशिडेंतले तुमकां सुरक्षीत सांबाळो. तसो देव तुमचो भावार्थ तीर करूं तुमचो भरवोसो सुदारूं आनी शेवट पर्यंत तुमची काळजां सोंसणिकान वाडलेल्या प्रिती मोगान पेटो. तसो देव सर तुमची कामां आनी सगळें तुमचें जिवीत शांतीन चलो. तुमच्या मागण्यांक सदां कान दिवं आनी ससनाच्या जिविताक तुमकां पावो. आनी सर पदवेदार देवासो बापासो आनी पुतासो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सवे सदां आसो. वचून येयात. क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. तो कितें सांगता ते तुमी करा. तो कितें सांगता ते तुमी करा. तो कितें सांगता ते तुमी करा. मोगाचेनो हांगासर नवो ग्रोटो देवान आमकां फावो केला आमच्या फिरगस कुटुंबाक. हाचें आशिर्वचन आतां जातलें आनी ताच्या पयलें ह्या ग्रोटाचें उद्घाटन आमी करतले आनी हें आमकां दान जावन आमच्या फिरगस कुटुंबाक फावो केला आमच्या भगिनी कुटुंबा वाड्याचो मानेस्त ऑजवाल्ड वास आनी ताचें गुटां. आनी हांगासर आसात तो आनी ताची पत्नीण. हांव विनंती करता पयल्यान पयलें मुखार येवचें हे फिंत कातरून ह्या ग्रोटाचें उद्घाटन करचें. ताचे नंतर आशिर्वचन आमचे गवळी बाप करतले. मानेस्त ऑजवाल्ड वास आनी ताची पत्नीण दायकर मुखार या. ताळयांचो आवाज देवया. आमच्या पोट्टा मोळसान तेन्ना फिरगजेचो नवो ग्रोट हांगासर उद्घाटन जाला. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. अंकवार मरियेक सल्मल्ल्या आमच्या सुमयान येजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचे एकवट तुमचे सोबे आसो. मोगाळ भोवा भयणीनो, भाग्यवंत अंकवार मरियेच्या ह्या इमाजीचेर आशिर्वाद घालूंक कुशालकायेन आमी सर हांगा एकठांय जाल्या. भाग्यवंत अंकवार मरियेक क्रिस्त आनी पवित्र सभे कडेन कसलो आनी कितलो लागशिल्लो संबंद आसा म्हणलें ही मरियेची इमास आमकां दाखोवन दिता. भाग्यवंत मरी दिसता त्या क्रिस्ताची आवय. तो मान दिसच्या देवाचो रूपकार. तीस पवित्र सभेची प्रतिमा स्वरूप आनी नमनो. प्रतिमा कित्याक
पवित्र सभा आपूण कितें जावंक सोदता तें संपूर्णान मरिये सवे संतोषान ते नियाळता. स्वरूप कित्याक क्रिस्त सवे संपूर्ण एकवट जोडचे पासून मरिये ते वाट आनी शिस्त वळखून घेता. नमुनो कित्याक मरिये मरेपाक आपलो गवळीक वावर करूंक क्रिस्ताची पतीन प्रयत्न करता. तर आतां आमी देवाचे उतर सालुकान बरयल्या शुभ वर्तमानांतलें आयकुया. हे घडोवन थोड्याच दिसांनी मोरी उठून जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एक शहराक धांवाधांवी गेली. थंय जाकरीच्या घरा भितर सर एलिझाबेथीक तिणें नामान केलो. एलिझाबेथीन मरियेचो नामान आयकतच तिचे कुशीन आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथीन पवित्र आत्म्यान भरून व्हडल्या ताळयान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ. म्हज्या सुमयाचे मातेन म्हजे भेटेक येवचें भाग खंय तावन म्हाका फोव जालें. तुज्या नामान असो शब्द म्हज्या कानान पडतस म्हजे कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली. सर्वेस्परान आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हूण सतमानलेली तूं कितली भागी. देवाचें उतर हें. मोगाळ भावा भयणीनो, मरियेक देवाची माता आमची माता जावन फावो केल्ल्याक येदोळूच आमी अर्घां दिलीं, तिचे विशयांत नियाळ केलो. आनी आतां त्याच मरियेमाक समर्पिल्लो हो ग्रोट्टो आमी आशिर्वादीत करता आनी मुखल्या दिसांनी तो मागण्याक आमी तो ओपून दिता. आतां आमची मागणी सुमयाते आमी उबारया. बावार्थ्याची प्रार्थना. तुमची जबाब. सुमया आमचे पासून तुज्या आवयची विनवणी मानून घे. सुमया आमचे पासून तुज्या आवयची विनवणी. संवसाराच्या सडवणदरा तुजे सडवणच्या बाळान पातकांच्या कथांतले तुजे आवयक तुवें निवारले. आमकां पातकांतले नितळ सांबाळ. सुमया आमचे पासून तुज्या आवयची विनवणी मानून घे. आमच्या सडवणदरा आमकां मरयेक तुज्या ठिकाण्याचें घर आनी पवित्र आत्मेचो निवास तुवें केली. तुजो पवित्र आत्मो सदांच रावता तसलें घर आमी जायशें कर. सुमया आमचे पासून तुज्या आवयची विनवणी मानून घे. आमच्या याज्ञिका तुज्या कुर्सामणी तुजी आवय आसलेली तुका जाय जालें. तिचे विनवणेन तुज्या कश्टा मरणांत वांटो घेवन आमी कुशाल जावं. सुमया आमचे पासून तुजे आवयचे विनवणे मानून घे. रायाच्या राया तुज्या आवय कुडी आत्म्या सयत सर्गार उबारून व्हरूंक तुका बरें दिसलें. आमी सदांच सर्गींच्यो वस्तू सोदूंक आनी साकोंक निर्मी. सुमया आमचे पासून तुज्या आवयची विनवणी मानून घे. सर्गा आनी संवसाराच्या धन्या मरियेक राणी कशी तुज्या उजव्याक आसलेली तुका जाय जालें. तिच्या वैभवान आमी भागीदारां जायशें कर. सुमया आमच्या पासून आवयचे विनवणे मानून घे. आमची मागणी आनी तेसावा आमी सुमयान शिकयल्या मागण्याद्वारे आतां भेटून दिवया. आमचे बाबा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो त्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पण वायटांतलें आमकां निवार. ग्रोट्याचेर आशिर्वादाचे मागणे. सर्वेस्परा वर्णव नदोस असल्या देवा आमी तुका वाकनता. संवसाराच्या आरंभादी क्रिस्ताक तुवें सगळ्यांचो कुंवर आनी शेवट केलो आनी तुज्या पुताची आवय आनी सांगतेन जावच्याक दुलोबान आनी विचित्र मांडावळेन हांव कुंवार मरियेक
ताचे कडेन एकवट आयली. पवित्र सभेचें प्रतिरूप आनी नमुनो, सगळ्यांची आवय आनी शेरोतीन. तीच ती नवी स्त्री, तिने आदल्या एवेचें लुकसाण भरून काडलें. सियोनाची उत्तम धुवती, तिने मूळ पुरुषाचे कालते अत्रेग आजकाल सुस्काराक एकवट आयले. आदल्या इस्रायलाचो बरवसो काळजांत सांबाळून दवरलो. दुर्बळ आनी कालती साकर्ण ती, तिचे वरवीं तिचो पूत आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त नितीचो सूर्य उदेलो. पवित्र बापा, आमी तुजे लागीं कालतेपणी मागता. भाग्यवंत आंवकार मरियेची ही इमास तशेंच ग्रोट्टो तयार केल्ल्या तुज्या भावार्थ्यांक सदांच तिचो आदार मेळो आनी सांगतास हो ग्रोट्टो तुज्या आशिर्वादाने तो तूं पवित्र कर. जे दोळ्यांनी आमी पळयता ती मरिये मायेचे उपकार आमच्याय काळजांत सदां आसो. अशें अखंड भावार्थ अखंड आनी बरवसो तीरसांव तसो प्रितीमोग सुटसुडीत आनी कालतिकाय करिसांव तांच्या काळजांत असो तीर भुजवन आनी दुर्बळकांत स्वाभिमान, वायटा विघ्नांत सुस्निकाय, सुखादुखांत सांगत आनी ती शांती हाडूं आनी नीत करूं. हे परी तुज्या भावा भयणीच्या मोगान संवसारांतली वाटसल्ल्या उपरांत भाग्यवंत आंवकार माये आमचे पासत विनंती करता आनी राणी कशी परजळटा त्या शाश्वत शरात आमी पावसें कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया मरेपात. आमेन. निमाणे आशिर्वाद आमी आतां घेवया. मनशा कुळाक सोडूंक देवाची खुशी जाली. तो देव तुमकां आपलो आशिर्वाद देव. आमेन. मरिये वरवीं जिविताचो रचणार तुमकां पावस जाला. तिची सकाळ सदांच आनी सगळ्या सुवातेर तुमी भोगो. आमेन. आज भक्ती मनान एकठांय जाल्ले तुमी सर्गींच्या आत्मीक संतोषाचे इनाम जोडूंक पावो. आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. मरियेच्या मानाक आमी गीत गावया. मोरये क्रिस्ता माये, तू आमची माय सर्गे. ओलो माता माये, आमी तुझी भुरगी. तू आमची माय, तू आमकां जाय. तुजे सरशीर येता विना अनवरा सुखा दुखा. माय तुजो आधार मागता. विना अनवरा सुखा दुखा. माय तुजो आधार मागता. मोरये क्रिस्ता माये, तू आमची माय सर्गी. उलो मारता माये, आमी तुझी भुरगी.
Mugal putra sobe, Ankvar Mari Ashirvadi Aka, Jesucha Pavitkaza, Burgyan Tuja Di Tuje Ashirvad. Bhagyavanti Anna, Bhagyavan Kursache Kurven, Nivaram Kamche Dava, Amchand Swanantle, Bapaje Putache आणि पवित्र आत्म्याचे नवी